पावपाक लागल्या. स्पेशली हांव सांग्यार ना, ओन्ली सांग्यार पासून जो खेडगांव आसा थंय पासून हे बिल्डर पावपाक लागले आसा. जी आवय पळय आतां रडली न्ही, म्हाका काळजां हें जालें ते पयले पडे हांव वळखना पासून. बट आवयक लागून एक आयज हांव कांतार करता आनी हे सगळे गोंयकारांक लागून हे कांतार आत्ताच हांवें बसून हांवें घडलां. सो आयका. चीत गोंयकारा वगोता आसतना उपरांत रोडोन कसलोच फायदो ना. असले प्रोजेक्ट आमी गोंयांत येवंक दितोल, फुडल्या पिळगेक आमचें गोंय उरचें ना. चीत गोंयकारा वगोता आसतना उपरांत रोडोन कसलोच फायदो ना. सरकाराक एकूच चेतावणी हांव सोदता, गोंय आमचे काळाक आमी तुमकां दिवंक ना. सो सरकाराक ही स्ट्रेट शिटकावणी इलेक्शन लागीं पावला. हो प्रोजेक्ट बेगीनच्या बेगीन एक थोडी काडाय, हे आमगेल्या गोंयकारांक प्रोजेक्ट नाका. सो वेरी क्लियर इन्फॉर्मेशन तुम्ही पळय जे बेगीन दिले आसा, तुमी फुडली इलेक्शनां वांटपा लागून त्या पती दिया. कित्याक हेका फूल अपोज आसा आमचो, आनी आमी एज अ रेव्होल्युशनरी घेवन आमी हे खालापूरच्या लोकांक फाटल्यान उबी आसा. देव बरें करूं. मिडिया भावांक नमस्कार. हांव मेल्विन डिसिल्वा. हांव कोलवा गांवांत सालसेटी सावन आमचे वांगडा घेवन हांव हिंगा येयला. आनी जेन्ना आमी येताले आमी तो आखो वाठार पळयलो, काय बरो सोबीत सुंदर हो दोंगरांनी भरलेलो पर्यावरण आनी सोबीत हो वाठार हो कारापूर सरपंच गांवचो. खूब दिसता आज 66 डेज जाले हे आमचे कारापूरचो लोक हो प्रोटेस्ट करता अगेन्स्ट मेगा डेली बिल्डर लॉबी विच इज अभिनंदन लोढा. हे जेन्ना अभिनंदन लोढान एक एडवर्टायज घायलो दॅट दिल्ली बिल्डर्स आर रेडी टू कॉन्कर गोवा, हेच तेन्नाच हे स्टार्ट जालोलें. म्हणजे दिल्ली सावन आमी गोंया हेका कॉन्कर करूं हे येतात आनी हाका गोंया हाडपाक हो बीजेपीचो सरकार. म्हाका चिंतप येता चोयन हो 70 वालपय आनी कोरिया गांवचो लोक हो बाबा आनी भाभी म्हणून हेका जो निवडून हाडटा. हे बाबा आनी भाभी हेणी हो 39A कलम आनी तशेंच दुसरेय बीजेपीच्या आमदारान हे हाडला आनी आगे गोंयचे घायला. आनी सगळे व्हडल्यातूं व्हडले दोंगर 5 लाख जमीन गोंयच्यान आनी ऑर्चर्ड लँड एनडीझेड स्लोप्स आनी शेतां पॅडी फील्ड हे सगळे कन्वर्ट करपाक. हे कितें गोंयचो फुडार कितें जातलो? आमी जेन्ना गोंय म्हणटा आमी कितें म्हणटा? शेतां, दोंगर, न्हंयो आनी आमचो दर्यो हें गोंय. जेन्ना हो 39A हे सगळ्याक काबार करून वयतलो गोंय गोंय उरतलें काय? म्हाका दिसना. गोंय आनी गोंय म्हणपाचें आनी आमकां गोंयकार पासून म्हणपाचें. आज असली परिस्थिती येयल्या गोंयचेर. कोण रामचरण साऊथ इंडियन एक्टर येता, मोर्जीस लागो घेता, कन्वर्जनाक घालता. कोण आशिष नेहरा क्रिकेटर येता, काविलोसे आमचे आखे व्हेजिटेशन सँड्यून काबार करता. कोण हरियाणा बिल्डर्स येता, NVRA कोलवा गांवां शेतांक येता, कन्वर्जनाक घालता. कोण गुप्ता येता, फिशींग वॉर्डांत कोलवा आमचे चेंज करता, फिशींग आखे वॉर्ड आनी कन्वर्जनाक घालून आखी कमर्शियल फ्लॅटां काडटा. ही कमर्शियल फ्लॅट आनी हे कन्वर्जन कोणा लागून? गोंयकारां लागून. आतां आमची एक आवय रडटाली, आपणाचे दोंगर चाण्णां चुन्नां आखी हिस्ट्री सांगताली. हे आज 60-70 इयर्स ओल्ड आमची माय हिंगा पावल्या. हे कित्याक लागून? हे बीजेपी सरकारा लागून. हे बीजेपी सरकाराचो फूल प्लॅन गोंय हिंकून काबार करपाचें. आमकां गोंयकारांक इद्दोसो जागो उरपाचो ना. जशें आमचे सगळे भाव उलयला, आमी खंय वचपाचें? आज आखे इंडियाचो इंडस्ट्रियलिस्ट, क्रिकेटर, बॉलिवूड एक्टर, टॉलिवूड एक्टर सगळ्या गोंया येवपाक जाय. आमी खंय वयतले? आमकां खंय जागो उरपाचो ना. आनी कित्याक आमी हे सोसून घेवपाचें? आज सरकारा कडेन एकूच बिल ना गोंयचे जागे आमचे लोकां पासत राखूंक दवरूंक. कितलेशो मुणकार केसी अजून पेंडींग आसा. कितलोसो लोक मरून गेलो, तेंचे माय करून गेली, आजून पासून कोर्टान वयता. मुणकार आजून केस पेंडींग आहाय, आजून सॉल्व जावंक ना. आनी हे हजारान हजार जमीन कोणाक? कोण हो लोधार? आनी कित्याक हो हिंगा हे गांवांक? आनी कित्याक विश्वजीत राणेन जोरी तरी जमीन इंकपाची जाय आसली, आपल्याचे लोकांक इंकूंक ना, नाजाल्यार बिचोलीच्या लोकांक खूब गरीब आसा तांकां इंकूंक ना. कित्याक हो लोधा बोले गेलो आनी लोधाक हे जमीन इंकली ताणें? कित्याक? कसले बिझनस? आनी हो वालपयचो हो पर्याचो लोक कित्याक पडयता? तुम्ही तुमच्या कडेन उलोवपाक जाय आनी समजोवपाक जाय तुमचे कडेन जमीन आसा, तुमच्या भुरग्यां पासत फ्युचरा पासत तुमचे कडेन जमीन आसा. हे लोधा प्रोजेक्ट कोणाक? हो प्रायव्हेट बीच करूंक सोदता. खंयसान रे बाबा हे दोंगराचे प्रायव्हेट बीच? इबिजा स्टायल कोणाक जाय? इबिजा अरे गोंय उरतले वो आमी मागीर मुनान वचून रावपाचे? सगळ्यांक काय म्हाका प्लीज गोंयकारांक जाय. तशेंच हे जे बीजेपी गव्हर्मेंटाक सपोर्ट करताय, हे जे आमदार निवडून येताय आनी इंचो थिंगा वयताय,
आणि स्पेशली हे इंडिपेंडंट आमदार जे आपण इंडिपेंडंट म्हणटाय बाब रेजिनाल्ड आणि हो हातून वाज तुम्ही हे बीजेपी गव्हर्मेंटाक सपोर्ट करून यसली 39 यसली बिलां हाडटाय कलमां हाडटाय आनी आख्खे गोंय भाड्याक उडयलो हांव जायते फॉरेन कंट्री भोंवला आनी एकूच सांगता म्हज्या गोंयकारांक जेन्ना भायल्या गांवांत जेन्ना गव्हर्मेंट लोकांचे आयकना तेन्ना लोक त्या गव्हर्मेंटाक चेंज करता भायर उडयता तशेंच हे पावटी हे लोकांक सगळे वयता ती कडेन सगळे आंदोलन लोक रस्त्यार येता एक्टिव्हिस्ट रस्त्यार येता सगळे रडटा आपणाच्या गांवांक लागून हो जरी तर गव्हर्मेंट आयकना हे गव्हर्मेंटाक भायर उडोवपाची गरज आसा तुमच्या लागीं मागता तरी तर हो गव्हर्मेंट आयकना हे बीजेपी गव्हर्मेंटाक सत्तेतलो भायर उडोवपाची गरज आसा थँक्यू. नमस्कार, हांव राहुल नायक, बोरी शिरोडा. तर पयलीं म्हणल्यार सांगपाक म्हणल्यार जे आयज आमी कारापूर जे गांवकारांक आमी सपोर्ट करपाक गेले जे लोडा प्रोजेक्टाचे अगेन्स्ट जो प्रोटेस्ट तेणी 66 दीस आतां चालू आसा तेंचो प्रोटेस्ट आनी खूब वायट गोश्ट आसा जी एक गोंयकारांक लागून आनी हे फक्त तेंचोच हे न्ही फेलियर न्ही ह्यो सगळे गोंयकाराचो फेलियर आसा आनी हे कारण एकूच आसा की बाबा जेन्ना इलेक्शन येता तेन्ना आमी तेंचे बरोबर रावता जे बाबा भाई भाऊ भाऊ करून तेंचे बरोबर रावता पूण आयज ते कितले आमचे बरोबर आसा हे आमी चिंतपाची गरज आसा. हे प्रत्येक गांवांत प्रत्येक गोंयभर सगळ्याक चल्लेले आसा की बाबा एक इलेक्शन जालें म्हणजे कोण कोणाक वळखना तर आयज लोकांनी चिंतपाची गरज आसा की बाबा कितें सारकें आहा तें आनी हे याद दवरपाची गरज आसा. ह्यो ज्यो गोश्टी जाता त्यो गोंयकारां बरोबर गांव गांव काबार जावपाक लागलेले आसा. आतां आमच्या बोरी गांवांत सुद्दां तेच गोश्टी चल्ल्या पूण लोकांनी उठचें पडटलें. लोक जे पर्यंत उठना तो पर्यंत ह्यो गोश्टी सारक्यो जाग्यार पडपाना आनी ह्या बीजेपी गव्हर्मेंट काबार करचो पडटलो. सगळे एकवट रावन गोंयकारांनी करचें पडटलें आनी जेन्ना विलेज कोत्तर जो आमचो आमदार आसा तेणी सांगला की बाबा हे करता तेन्ना गोंयकारांनी भायर सरचें पडटलें आनी भायर सरचेंच पडटलें आनी जर भायर सरना जाल्यार गोंय आनी गोंयकार दोन्ही काबार जातले. देव बरें करूं. सगळ्यांक येवकार. म्हजें नांव मायकल. हांव गांवांत आसपुचो आनी आयज ह्या आमच्या कारापूर गांवांत आमी आयज येयल्या ह्या प्रोटेस्टाक निशेध मारपाक ह्या सरकाराचेर जशें आमच्या सगळ्या लोकांनी सांगलेलें आसा आमच्या भावांनी सांगलेलें आसा 66 डेज 66 दीस ह्या आमची गांवची बायलां जी आमची आवय ह्या प्रोटेस्टाक ह्या आंदोलनाक वांटेकार जालेले आसा आनी तेंच्यांनी हो मुवमेंट फुडें व्हेलेलो आसा. खरेंच तेंकां तोखणाय करपाची गरज आसा कित्याक तेंच्यांनी आपले घरातले काम दाम सोडून आपल्या घरच्यांक सोडून हांगासर दीस रात बसून ह्या लोधा प्रोजेक्टाचेर निशेध ती मारतात. खरेंच तेंकां मनांसून एक दुसरीच हें जाता की कसलो शक्ती तेंच्या भितर येयलेली आसा. एक आयज आमी पळयता आमचे हांगासर देवूळ आसा ते देवीरूच तेंकां खंय तरी बळ आनी शक्ती दिलेली आसा की आयज तेंच्यांनी जी ताकद घेवन आमची लेव पासून उबी जाली की आयज ती ताक घेवन ती आयज बसलेली आसा आनी ह्या सरकाराचे निशेध मारता ह्या प्रोजेक्टाचे निशेध मारता. जे आमचा जो सेम नाईक बाब आसलो तेणे सांगलेले आसा एक बरी गजाल की जर गांव उरलेलो ना जाल्यार आमची घरां कशी उरतली. सो हे खूब म्हत्वाचें आसा आनी खूब इम्पॉर्टंट आसा. जर आमचो गांवूच उरचो ना जाल्यार आमची घरां कशी उरतली. सो ह्या सरकाराक इतकें सांगूंक सोदता ह्या बीजेपी सरकाराक इतकें सांगूंक सोदता की जे तुवें हे षडयंत्र चलयलां ते खंय तरी आतां स्टॉप करपाचे आतां बंद करपाचे वेळ आसा टायम येयला. तुमी जे पावल मारला प्रत्येक गांवांनी हांगाच न्हू ह्या कारापूर गांवांक न्हू ह्या वाठारांनी आख्खे गोंयभर गांवांनी जे तुमी नाका जाल्ले प्रोजेक्ट हाडून जे आमचे निसर्ग आमचो निसर्गाचे सर्वनाश केलेले आसा. आमचे भाटां आमचे दोंगर आमची शेतां आमचे व्हडले व्हडले जागे जे कुळागर जे आमचे न्हंयो जे आमच्या गांवच्या लोकांनी आमच्या पुर्वजांनी आमच्या वडिलांनी सांबाळून आमकां दवरलेल्यो त्यो आयज जागे आमच्या हातींतले आयज वयता आयज गेलेले आसा. आनी हेका जबाबदार एकूच म्हणटा तो हो बीजेपी सरकार आसा. कित्याक आमचो गोंयचो सीएम डॉक्टर प्रमोद सावंत सांगता डबल इंजीन सरकार वयरू आनी सकयलू आसा जाल्यार हे दोगूय डबल इंजीन मेळोन हे आमच्या गोंयचे पाड घालतात. आमचे गोंयचे निसर्ग आहा ते सोंपोवंक उठयले आसात. जे भुरग्यांक आमच्या पुर्वजांनी जे आमच्या फुडले पिळगेक सांबाळून दवरलेले ते खंय तरी आयज सोंपता ते खंय तरी आयज डिस्ट्रक्शन जायत वयता अशें आमकां पळोवपाक दिसती पडटा. आनी जी आयज हांगासर सगळीं जाणां ज्यो आवय आनी ह्यो आमची जी बायलां बसल्या ह्या प्रोटेस्टाक खरोच तेका तेंको दिवपाक तेंकां सपोर्ट करपाक ह्या प्रोटेस्टाचेर निशेध मारपाक आमी आयज प्रत्येक जाणां हांगा सगळे येयलेले आसा. आनी हांव इतलेंच मागतलो प्रत्येक गोंयकारां कडेन खंयच्याय समाजाचो तो आसूं तुमी हांगासर येवन ह्या आमच्या कारापूरच्या लोकांक आमच्या ह्या गांवच्या आवयांक आमच्या भयणी आमच्या भावांक सपोर्ट करचो. कित्याक हो गांव आमचोच आसा आमच्या पुर्वजांचो आसा आमच्या गोंयकारांचो आसा. आनी एक वेळ सगळे जाण मेळून ह्या लोधा प्रोजेक्टाक तसोच ह्या सरकाराचेर निशेध मारून ह्या सरकाराक येणाऱ्या इलेक्शनाक 2027 घरा
बसोवपाची ताक आनी झील आमी दवरपाची आनी हे सरकाराक घरा बसून ज्या आमच्या गोंयकारांक जे आमकां मेळपाक जाय जे आमच्या पुर्वजांनी सांबाळून दवरलेले ते आमी राखपाक आमी एक जाण सगळे जाण मेळून आमी ह्या आंदोलन वांटेकार जावपाचे हीच आमची आनी म्हाजी विनंती आसा आनी परतून एकदां सगळ्या ह्या आमच्या लोकांक आनी आमच्या स्पेशली आवयांक आनी बायलांक खरेंच तुमकां मनानसून देव बरें करूं म्हणटा की तुमी फुडाकार घेतलो आसा हे गांव राखपाक हे गांवची अस्मिताय राखपाक सो परतून एकदां सगळ्यांक देव बरें करूं आनी आमचें हे गोंय राखपाक आनी आमचे गोंयचें हित राखपाक आमी सगळे जाण फुडें सरया देव बरें करूं. ही शांतादुर्गेक नमन करून तशेंच गांवचे प्रत्येक राखणदार आनी शिमिकार जे जाग्यार आमचे आसा तांकां नमन करून आयज हे काळापूर गांवांत जी म्हाजी ओपिनियन आसा जो म्हाजो मोग आसा हे गांवा खातीर हे गोंया खातीर तो स्पश्ट करता. पयलीं म्हणल्यार जी आजी आयज उलयली म्हाजी अशी आजी आसली आनी हांवें ल्हानपणासून तिच्या वांगडा हांव व्हडलो जालो. ती म्हाका दोंगराक घेवन वयता त्यो रोमो कितें घेवन आमी कशी काजू पुंजयताल्यो त्यो म्हाका खबर आहा. जेन्ना आमचे कडेन कांय पयशे नासले त्यो काजूच्यो बियो विकून ती म्हाजी ल्हानपणासून पोट भरताली हे म्हाका लक्षांत ना. जे शेत करून ती तांदूळ विकून 4 पयशे करून सकाळचे दनपारचे आनी रातचे हे जेवण ती म्हाका करताली. तेन्ना म्हाका व्हडली आस नासली पूण आयज जे बारीक जे जेवण आसा ते जेवणान म्हाजें पोट तिणें भरला. हो दोंगर ही शेतां ही जाणट्यांनी आमच्या फुडल्या पिढी खातीर राखून दवरली. आयज हे गव्हर्मेंट आनी बिल्डर लॉबी ही काबार करपाक उठला. आयज तुम्ही जाणा आयज कितल्योश्यो आवय हांगसर बसला तिंका भुरगीं घराडी चारताली आसतली. आयज आई कितें केला काय म्हणून जेवणाक पूण आयज कितली 66 डेज जाले आयज तेंचे पोटाक खाता पूण तुमकां ते पडोवन गेल्ले ना. कित्याक पप्पा आयज भोंवपाक या मरे खंय तरी भोंवपाक दिसता. कित्याक खूब जाणां भुरग्यांक ती पळयता खंय ट्रिपीक गेली ती जाणटी आनी तेच आमचे आजी आजी आयज आमचो आपले फुडले भुरग्यां खातीर गांव कसो सांबाळपाचो हेका लागून आयज ह्या लोकांचे जर तुमकां पडोंक गेलेले ना जाल्यार तुमी खंयच्या गोंयकारांक लागून काम करताले. तुम्ही कसले तरी गोंयकारांक लागून काम करता. आमच्या पाळ्या गांवांत तुम्ही अरावंड 2,49,000 एरिया ही सगळी डिस्ट्रक्शनां काडपाचे आसलेले फेज वायज तुम्ही काबार करपाचे आसलेले. त्या टायमार आमी 2020 प्रयत्न आमचो चालूच आसलो की हो गांव आमी सांबाळटले. आमकां टायम गेलो पूण आयज आमचे कडेन आयज ते हांगा स्ट्रायक करून व्हडलो प्रोटेस्ट करून आयज ते आमचे कडेन सस्पेन्शन लेटर आहा. तुम्ही चिंतनाका की कारापूरचे गांवचे लोक तुमकां ओगी रावतले. गोंयचे लोक पाशेस काडटा गोंयचे लोक शांत रावता पूण जेन्ना गोंयचे लोक उठ्ठा ते तुम्ही फेब्रुवारीच्या 24 तारखेक पयले आसा आनी फेब्रुवारीच्या 22 तारखेक हे टायमाचेर कितें घडला ते तुमकां याद करून दिवंक सोदता. कित्याक इलेक्शनाचो टायम येयल्लो आसा. कारापूरच्या गांवांक गोंयभरचे लोक सपोर्ट करपाक आनी हो झूज फुडें व्हरपाक लोक तेची आस उरलेली ना. आयज भुरग्यांक तुम्ही जॉबा दितले नाजाल्यार टुर्नामेंटा पयशे दितले नाजाल्यार तुम्ही सोरो घालतले हेची आस उरलेली ना. आयज प्रत्येक गोंयकारांक कळलेलें आसा की आयज आमची गोंयची माय गोंय आयज आमची जमीन आयज काबार जायत आसा आनी ती जर तर काबार जाली जाल्यार फुडलें जनरेशन येतलें ते जनरेशनाक कांयच उरपाना हे प्रत्येकाच्या काळजात आयज उरलेलें आसा. आनी येणाऱ्या काळात जर तुम्ही हेजेर सुटाव हाडिना जाल्यार प्रत्येक गोंयकार उठतले आनी एक व्हडलो प्रसंग तुमचेर तयार जातलो. तशेंच प्रत्येक युथाक हांव मेसेज दिवंक सोदता. आयज आमी म्हणटा की गांव आमचे गोंयकारांनी इकले आनी 2000 असो एक गोंयकारांचे प्रसंग येयलो जेन्ना कितलेशे गोंयकारांचे अस्तित्व हे काडून त्या टायमार गरजेची जी लोकांची गरज आसलेली आयज 1 लाख दिलो तुजी भुरगीं शिकतली ही आस दिवन कितलेशे फ्रॉडुलंट डॉक्युमेंट्स करून ही जमीन फडकून दिली. कितलेशे जाणटेल्यांक आमचे धमकी दिल्यो. तुम्ही समज जर तर जमीन आमच्या नांवार करिना जाल्यार तुमच्या भुरग्यांक